आराधा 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 सौम्या आराधा हालेलुया मगाच्यानो पोरू एक एक सांगतात म्हणजे देवान आमी त्याच्या भुरग्याक तोळांक मागण्या काडटात कित्याक म्हळ्यार गुरुवारी आसतना भुरग्याक शॉक दिवन नजो शॉक दिल्यार मानसीक पिडा येता भुरग्याक ते रावल्ल्या कडेन रावना मागीर त्याने धांवता आनी कथा देखून व्हंकलेन न्हवऱ्यान तें पोटांत आसलें भुरगें ल्हान आसतनाच तें ल्हान जल्मा त्या पयल्या दिसा तावन मागीर 10 वर्सां म्हणसर घरांत गालाटो गिलाटो करूं नजो तांच्या मदें भुरग्या मुखार ते ताचेर मानसीक प्रभाव घालता थोडीं भुरगीं डिप्रेशनां बरी तशीं आसतात डिप्रेशनाक गेल्या बरी डिप्रेशन म्हळ्यार हांसूंक आसनात कितलें हांसयल्यार तीं भुरगीं अशींच खोल जोक सांगले आसनात म्हज्या क्लासींत आलो खोलो जोक सांग तूं तो हांसोंक अशें रडचें रडकुरें आनी खरें चूर म्हणी कलें दुखाचें सांगल्यार रडलो कोणी रड नासल्यार तो रडलो मागीर पळयता डिप्रेशन म्हळ्यार चुरी संतोश ना तांकां हे कितलें तुमी आसाया तें कितलेय जोक सांगा रांदपाचे पुरो जोक 1000 जोक सांगल्यार तो चुरी आसना रडटात तो हांकां ताका म्हणचे डिप्रेशन म्हणून कठीण ती पिड्यां पैकी एक कठीण पिडा आमी आसना जाल्यार आमच्यो ग्रंथी काम करनात आंगांतल्यो ग्रंथी काम हार्मोन्स काम करना आमकां देखून आमकां नाका जाली पिडा येता देखून आसाजे दीस एपटी प्रेज द लॉर्ड देखून शर्माच्या वेळारय चूर आसाजे मागीर रडया देखून हांवें चूर सांगचें नासचें शर्माच्या वेळार आसल्यार बरें ग्रंथी काम करच्यो पुरो आसतना तुमी चूर आसल्यार हांवूंक सोडटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तशें आं पळय मोगाचें न्हू ह्या पोरयो त्या भुरग्याक हाडून आयल्या ते मागोवंक आनी पुरा ती म्हणटात काले म्हळ्यार ती गुरवार आसली खंय गुरवार आसतना ताच्या तो भाव म्हणटा उरले धाट्टू आनी म्हजो आनी एक धाट्टू आनी एक भाव आनी एक धाट्टू आनी एक भयण ती पुरा भायल्या गांवांतात तूं घरा राव आनी मांयक आनी पळय हें पुरा तुकात म्हणलें वय 2-2.5 एकर कोण जागो आसा तांचो माडी आसा आनी इल्लेशे गादे आहात 2.5 एकर कोण माडी आहा आनी उदक बरें आसा बरें करून वो तातूंत काम करना वो BA शिकला BA शिकून जाल्या उपरांत हांव खंय कामायच्यांक माडयांनी सोडून कामायच्यांक घाल्याक म्हणून तो माडयेचें काम करून आनी बरें करून खाजर जावन थंयता मागीर खाजर जालें तांकां 2 वर्सां भुरगीं नासलीं 2 वर्सां भुरगीं नासलीं 2 वर्सां भुरगीं ना म्हणल्यार एक भुरगें जाल्या उपरांत इल्ल्यान जातना कालेंगी इल्लेशें घरांत तें हांगा टेन्शन जावन तो भुरगें मागीर जावना डॉक्टर म्हणलो भुरग्यांक हें कर काडचें म्हणून मागीर भुरग्यांक घे मागीर तांकां परतून 5 वर्सां खाजर जावन 2 वर्सां जाल्लें परतून 5 वर्सां भुरगीं नात रडलीं मागीर रडलीं तशें मागीर हांगा पाद्राबांची वखाद दिता वखाद दिल्या उपरांत तें शेतावरी फळांची वखाद आनी ती 7 मेटांत ती दिल्ल्या उपरांत तांकां इल्लेशें भुरगें जालें आनी ताका आयल्या वार गुरवारी धाडूंक आसलें ते दाडा आतां भायर काम जालां भायर आतां कामां येतात भायर आतां कामायचो टायम आनी भायर आतां कश्टांचे दीस कामां येतात देखून आतां आनी करून दवरले हर एकलो बरे करून दवरले पयशे आसात करोडांनी आसात आतां हांगा 2.5 एकर जागो आमकां वांटो दा म्हणून 4 जाणां आयल्यांत तांचो एकल्यान लिडरशीप काणयलां आनी पयले फावटी येवन हें घरा आसतनाचें न्हवऱ्यार सांगचें आनी आमी खंय वचून आमकां इसपे जालो आनी खंय वचून रावया आनी बापाक आनी मांयक व्हरचें आमी व्हरया मागीर कशें पसताय तुमी आमी करून या घरा रावया म्हूण तो कशें आनी आमकां म्हण सांगलें ताणी म्हणून सांगून आतां ती सायन आनी कांय दिनात हांकां करता म्हणटा हांकां सोडून वचचें म्हणून सांगून हांकां सोडून वचचें म्हणून तशें हांगा तो तशें करनासात मागीर एक टायम म्हणटा तांकां बारीक टेन्शन जालें तें मागीर गुरवार दीचे ताका 7 7.5 कितले म्हयने जाले आनी 8 म्हयने लागीं जावन तांकां गुरवारी धाडूं म्हणून गुरवार धाडचें कार्य आनी पुरो जाताना हांकां सगळ्यां सांगल्यार म्हाका येवंक जायना म्हणून कोण येवनात मागीर तांच्या घरचें कुटुंबाचें पुरो जाणां आयलीं ह्या चेडवान इतल्यान जाता जाल्यार ताची घरचीं फोण येताना ना सकडी बरी आहात ना कितें खंयचें तूं कोण इगर्जे कडेन आसलें खंय तोंडार लक्ष ना म्हणून आमचें ना मा बरी आसा हांव हांगा कांय तोंदरे ना बरी आसा म्हूण हांव बापाय पाती येयली कांय ना म्हणजे चेडवा बऱ्या कडेन दिलां म्हणून आतां 5 वय आतां 5 पयलें 2 वर्सां तें जाल्या उपरांत 2 वर्सां 7 वर्सांनी बाबू जाला आतां 7 वर्सांनी बाबू जाला 7 वर्सांनी बाबू जाला म्हणून सांगून आतां गुरवारी धाडटाना बारी संतोश कितलो लोक फ्रेंड्सां तीं पुरो आयल्यान गम्मतान तांच्या घरा हें काडलां फंक्शन काडलां आतां घरा मीस जालें तें इगर्जे मीस जालें घरा फंक्शनाक येता म्हणटाना 12 वरां जेवण जाताना एक कार्य सुरू जालें 11:30 वरां कार्य सुरू जालें
आनी 11:30 जावन 12 लागीं जाता म्हणटाना ते एक जण पोलिसांचें जीप आयल्यांत आनी हाचें कार आयलें आनी एका भावाचें खोलो गोलोठो म्हाका वांटो दी म्हणचे व्हडल्या फंक्शना वेळार फंक्शन रावन कळलें फंक्शन सांगा बा तें वय फंक्शन घालें जुबले वचेंगे या एन्जॉय करचेंगे या घालें जलो दिव घालून व्हडलें नांव जोडचें फंक्शन गे व्हडलें पुण्याकार्या हें पुण्याकार्याच्या त्या कार्याक तूं पुलिसान गालोटो करून त्या भुरग्याक ताका दूख सोवन ते मोसकोन पडोवन मागीर आमी वचोन मागणें करून ताका बुजयल्या वरून त्या भुरग्यांक आज वाचलें म्हणना आनी त्या मानसीक प्रॉब्लेम येता टायम केल्यार तांच्या घरच्यां कडलीं कल्या कडेन म्हजें चेडूं आतां बावल्लें तोंड काल्या की सकडी चेडूं गिळटालें कांय घरा सांगनातलें आनी करचें वो भायर तोंडान येयलो व्हडल्या फ्लॅटान रावलो करोडा काटल्यांचे फ्लॅट एका 1 करोड आनी कितले दिजे की ताका त्या व्हडल्या फ्लॅटांत रावला आनी तो थंय एक शॉप काणयला हांगा एक शॉप काणयला थंय एक आंगड काणयल्या हांगा एक सायट काणयल्या तितले आसलो हें पोलिसांच्या हाडना आनी प्रभावाक हेंग धरून कितें ह्या बिरमत्याचेर क्या पोलिसान फंक्शन पाड करूं सोमी येवचो दुसरो पटी येता येता लागीं वेळ लागीं पावला म्हण सांगलें पळय तो काल लागीं पावला गी बा कठीण स्वार्थ आसलो कोलो अहंकार आसतलो आनी कठीण अंत कुरिसा बरी ते करतले म्हूण अंत कुरीस न्ही गी वचोन मागीर कुंभारांनी काणयता आमी अंत कुरीस न्ही गी वो वचो येवन ती म्हणून ताका मागीर थोड्यान दवरून आस्पत्रेक घालून ती फुलांनी परत आस्पत्र्यान काडल्या आमकां जेवण आनी परत केटरींग आनी परत देस्त कोलो गोलाटो खंय आनी पोलिसांनी परत धरून उलोवचें थंय खोले म्हण नाका पळय गे तशें तें पळयता देखून बाबा मदें माया मोग आनी कांय ना एका बापाचीं भुरगीं आमी देव आमचो बाप सगळो संवसार ताका सरवारलो जेजून आमकां खालें म्हूण शिकयलें बापा काय उलो मारूंक शिकयलें बापा आब्बा बापा आब्बा बापा देखून देवाचें बापा आनी पुताचो संबंदा विशयान दाखयलें आमचें तें खोलो संबंद आसा जे आमच्या क्रिस्तांव मदें ओलो अशें करियत गे आमी बाबा मदें बापा पुता मदें बाबा मदें खोलो संबंद आसा जे जेजून सांगलो संबंद ह्या संबंदा विशयान आमी इल्लो पळया जेजूचो संबंद पळया आनी तो संबंद आमचे कडेन आसा गे पळया आमचे एकामेकांत बरो संबंद आसल्यार देवाचो संबंद दाखोवचो देवा कडेन संबंद आसल्यार आमी एकामेका बरो संबंद दाखोवचो जर तर आमी एकामेका संबंद केना देवा लागीं आमकां संबंद आहा गी देवा लागीं संबंद ना देखून आमी पयले संबंदा विशयान आज देवाचें उतार वाचून ध्यान करया पवित्र पुस्तकांत देवाक तरावाळ नांवांनी आपयलां हर एक नांव ताची महिमा दाखयता देवाची महिमा दाखयता वय हर एक नांव ताचो स्वभावा वयर स्वभावाचो स्वभाव ताच्या स्वभाव वयर स्वभावाचो एक गूण उजवाड घालता ताच्या गुणांचेर देवाच्या स्वभावाचे नाना गूण देवाचो स्वभावाचे गूण आसा थोडे ताची स्वभावाचें लक्षणां हो देवाचो स्वभाव आनी हो देवाचो स्वभाव आनी हो देवा स्वभाव आनी सोबित आसा जाल्यार हो देवाचो स्वभाव पदवी आसा जाल्यार हो देवाचो स्वभाव मोग कठीण मोग आसा जाल्यार तो देवाचो स्वभाव कठीण दया आसा जाल्यार तो देवाचो स्वभाव कठीण नीत आसा जाल्यार तो देवाचो स्वभाव तो स्वभाव देखून देवाच्या स्वभावाचेर देवाचें हर एक नांव कालें दाखयता ताचो एक स्वभाव दाखयता ते आमी पळयचे वय पूण देवाक आनी एक नांव आसलें नाना तरांचीं नांवां तरावळ नांवां आसलीं देवाक वेरायटी ऑफ नेम्स आसलीं वेरायटी तरावळ नांवां आसलीं पूण जेजूचें फेवरेट खंयचें जेजूच्या मोगाचें खंयचें फेवरेट खंयचें नांव आब्बा बापा आणा म्हज्या मोगाचें आणा म्हणून आब्बा बापा म्हणलें वय अजाप म्हणल्यार बरी हें नांव अजाप म्हणल्यार बरी म्हाका भोगता पोरने तेस्तामेंताक हांव इतलें सोदलें म्हाका आब्बा बापा म्हणलें खंय बळोंक ना सत्य जेजूच्या तोंडांतल्यान तवळ आब्बा बापा तवळ जेजूच्या तोंडांतल्यान पूण पोरने तेस्तामेंत आब्बा बापा ना आनी वय तशें आब्बा वापरलें बाळ विरळ खंय म्हाका खंय सद्याक मेळोंक ना आब्बा बापा म्हणलें बाळ विरळ वय पूण नव्या तेस्तामेंत तें आदल्या तेस्तामेंताचो आब्बा बापा म्हणलें नांव देवाक आब्बा बापा म्हणलें नांव विरळ आनी नव्या तेस्तामेंत तवळ पोरने तेस्तामेंत विरळ म्हणून अंतना आनी नव्या तेस्तामेंतांत तवळ विरळ न्ही तवळ जेजूच्या तोंडांत तें तदाळ तवळ आसलें वय देवाक जायतीं नांवांनी देवाच्या उतरांत पवित्र पुस्तकांत जायतीं नांवांनी आपयलां वय ताची वडविकाय पदवी गणमान स्थानमान
रायाळपण ताची महिमा हें पुरो ताची नांवां दाखयतात वय देवाचें नांव देवाचें गूण ताची जायतीं नांवां ताचे गूण म्हळ्यार ताच्यो व्हडविकाय ताचो गूण ताचे पदवी ताचें गण ताचो मान ताचें स्थानमान ताचें रायाळपण ताची महिमा अशें ताची नांवां दाखयतात थोडीं नांवां देवा मस्त नांवां आसात देव पवित्र पुस्तकांत जायतीं नांवां आसात पण थोडीं नांवां आमी आतां ध्यान करया 1 2 3 नांवां म्हळ्यार देवाक एक नांव म्हाका लायक जालें आसरी एक नांव ताचें येलोहा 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 येल म्हळ्यार खालें पावर हेल म्हळ्यार इब्रू भाशेन पावर येलोहा म्हळ्यार पावरफूल ऑल मायटी स्ट्रॉंग आनी प्रॉमिनंट म्हणून देवय किर्तान 130:9 किर्तान 130:9 हय प्रेज द लॉर्ड तातूंत देव येलोहा म्हळ्यार देव जो मायटी पावरफूल स्ट्रॉंग प्रॉमिनंट म्हणून अंत्याचे आकाटे लावन हांव उबो जाल्यार दर्या बोलतडी वचून हांव मस्ती करीत जाल्यार थंयसरी तुजो हात म्हाका सोलोवन व्हरतलो आनी तुजो उजवो हात म्हाका घट धरतलो हळे तुजो उजवो हात म्हाका घट धरतलो नो वय 139:9 वय तसो हात घट्ट धरतलो तो देव पावरफूल गी खंय गेल्यार तसो हाता सांबाळ तो कोलो हात पा दिसा गेल्यार तसो आसा राती गेल्यार आसा दर्यान गेल्यार तसो हात आसा गुड्यार गेल्यार तसो आसा पोंदा गेल्यार पाताळा गेल्यार आसा अंतराळ गेल्यार तसो हात म्हळ्यार तो हात कोलो सादारण हात कितो बळा दिगी असकत बोळा दिक हात तो हात आमच्या दोळ्या म्हाका दवरचे कश्ट येताना हांव कश्टांत पडल्या वेळार पयल्यान येताना तो हात पळोवन हांवें जेजूचो ते उताराय येंत उताराय म्हणचें खंय गेल्यार तुजो हात आसा म्हण सांगचें त्या वेळार म्हाका बरें सपोर्ट मेळटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया एक नांव जेजूचें कळ्ळें गे आतां दुसरें नांव म्हळ्यार येलोहीम म्हणलें नांव येलोहीम म्हळ्यार जेजू रचणार क्रिएटर सगळीं रस्तां करून ताका काही नातलें खंय नात रस्त्यां घालें म्हळ्यार कालें कांय नातल्यांचें अस्तित्व काडचें वय देव तो क्रिएटर वय तशें क्रिएटर मायटी म्हणून उत्पत्ती ग्रंथांत 17:7 देव म्हळ्यार मायटी येलोहीम क्रिएटर मायटी म्हणून देव जावन असो पदवेदार सर पदवेदार तो पावरफूल तशें तुजे कडेन आनी तुजे उपरांत तुज्या वंशांच्या कडेन संततीतावन संततर पर्यंत हांव म्हजो सल्लो शाश्वत सांबाळटलो तुजो आनी तुजे संततीचो देव हांव जातलो हळे वय 17:7 वय उत्पत्ती ग्रंथ 17:7 देव पळय मायटी पावरफूल तशें क्रिएटर रचणार तो वय मागीर देव जावन आसा मागीर आनी एक नांव देवाचें जावन आसा आतां आमकां कळटा न्यायकर्तांत 15 आमकां कळटा न्यायकर्तांत आदोनाय म्हळ्यार धनी सावकार धनी पळय एकेकाचे एक अर्थ पळय आदोनाय थोड्या कडेन देवाक आदोनाय म्हणा कित्याक सगळो संवसार असो तो कोण धणी म्हणटा खंयच्या कडेन ताका आदोनाय म्हणा खंय फावार दुस्मान येताना देवाक कायलें म्हणा पयला दुस्मान येताना येलोहीम म्हळ्यार रचना तो पदवेदार म्हणून सगळें करताना आनी पुरा बेसाय करताना तो रचना सश्टी करता हळ्या मुखार सश्टी करून दिता आतां पावस दिता आनी थंय ताका देवाचें नांव कायलें करना पयला येलोहीम वय तशें देवाक आदोनाय म्हळ्यार खालें तो लॉर्ड मास्टर धनी म्हणून पळय आतां आयकाय देवाचें उतर आयकाय हळे म्हज्या धनया देवाक जाप दिली म्हज्या धनया हळे देव म्हळ्यार कोण तें कालें म्हणटा धनया म्हळ्यार जाग्यार कालें घाता आदोनी म्हणटा तो आदोनी म्हळ्यार कालें म्हज्या धनया हळे धनी म्हूण देवा धनी म्हणून ताचें नांव एक गूण दाखयता आदोनी हांव इस्रायल परदेत कशें निवडूं पळय मनासेन म्हजी कुडी भोवूच ल्हान आनी म्हज्या बापायच्या घराण्यांत हांव सत्ता प्रास निमावणो आतां यावे म्हळ्यार सोमी म्हणून द्वितीनियाम 6:4 थंय देवाक कालें म्हणा पयला द्वितीनियामांत देवा यावे म्हळ्यार सोमी म्हणून तो सोमी सोडोनदार रक्षक आमकां सोडयतलो सोमी तो आमचो धनी सोमी वय आयक इस्रायला सर्वेस्पर एकलोच आमचो देव हाळे सर्वेस्वर एकलोच आमचो देव सगळ्या तुज्या काळजान आनी सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या सत्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर हाळे सर्वेस्पर देव तो सर्वेस्पर सोमी
सरेस्पर तो समी सगळ्या तुज्या कडल्यान ताचो मोग कर म्हणून सांगून तशें सरेस्पर म्हणून तें यावे म्हणा पयलां तशें पवित्र पुस्तकांत नाना तरेचीं नांवां आसात तसो गाण मान स्थान मान महिमा आनी प्रदा घेता पूण बाप कालें दाखयता आमी ताका तशें दोनी तो म्हणून पूण बाप कितें दाखयता बाप आमकां दाखयता गाढ प्रिती इंटिमेसी दाखयता तो हांव दोनी हांव व्हडलो सोमी हांव सोरपदेदार दाखयता गे ना तो कालें दाखयता मोगाचो संबंद बाप म्हूण दाखयता तो बाप तो दाखयता इंटिमेसी गाढ प्रिती गूंड मोग तो दाखयता जेजू बापा म्हणटा लोकांक दाखोवन तो पळय जेजू देवाक ताच्या बापा म्हणून लोकांक दाखयता बापा म्हूण सांगून दाखयता सांगून उलो दिता लोकां मुखार तो बापा म्हण आपय म्हूण सांगता बापा म्हूण सांगता काल्याक तो बापा म्हण आपय सांगता लोकांक कित्याक तो दाखयता सर्गींचो बाप आमचो सर्गींचो बाप तो पयसाचो देव न्ही तो पयसाचो द डेटी दॅट इज व्हेरी फार द डेटी दॅट इज व्हेरी फार पयसाचो देव म्हूण दाखयता की जेजू ना तो आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत काम जाला मेतेर जावन आसा हर एका जिणेंत तो पयसो ना हर एक दिसपट्ट्या जिणेंत तो मेतेर जावन आसा म्हणजे जेजू दाखयता देखून आब्बा बापा म्हळ्यार कालें म्हळ्यार देव आमच्या सांगात आसा की पयस आसा सांगात आसा आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत आमच्या दिसपट्ट्या कामान तो मेतेर जाता एलूप तो इंगड आमी इंगड न्ही आमच्या सांगात तो आसा आमी दाखयता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया नवे हय तशें मागीर तो पयसाचो देव न्ही बागार तो पयसाचो देव न्ही आमचो आमी ताका ताचे पयस रावचें म्हणलें न्ही तशें न्ही तो पयसाचो देव आतां लागीं वचोंक जायनासलो देव गी तो आमी ताच्या लागीं वचनासलो देव गी थोड्यांच्या वचोंक ना म्हूण आसा पण आमी लागीं वचनासलो देव गी तो न्ही ताका लागींचो देव तो लागींचे म्हळ्यार बागार तो मोगाळ सर्गीं बाप म्हूण जेजू दाखयता आब्बा बापा म्हळ्यार तो मोगाळ सर्गीं बाप तो आमची जतन घेता आनी ताच्या दिसपट्ट्या जिणेंत आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत तो मेतेर जाता म्हणजे जेजू आब्बा बापा म्हूण दाखयता तर आमचो देव पळय मोगाळ देव ताच्या दिसपट्ट्या जिणेंत आमकां कालें जावंका मेतेर जावंका प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वो मोगा संबंद कसो लोगी म्हणून जेजून ह्या संवसारी आसतना दाखोवन दिला जुवांच्या वंजेलांत 5 अध्याय 19-20 मुसर वाच्या जुवां 5:19-20 जेजून ताका हे परी जाप दिली सतत हांव तुमकां सांगता बाप कितें करता तें पळोवन पूत करता शिवाय आपले की पूत कांयच करूंक शकना जें बाप करता तेंच पूतय करता कारण बाप पुताचो मोग करता आनी आपूण कितें करता तें सगळे पुताक दाखयता आनी की वर्त्यो कुर्म्यो ताका तो दाखयतलो तो तुमी अजाप पावतल्यात पळय की बाप सगळो मोगाळ तो आमकां तो कालें करता मोगाळ करून तो दाखयता आमचो मोग करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वय वो मोगा संबंद कसो लोगी म्हणून जेजून ह्या संवसारी आसतना दाखोवन दिलो तो बापाक वंदून आसलो डिपेंड जावन आसलो बापाचेर डिपेंड जावन तो बापाचेर वंदूनच आसलो हर एकाकी बापाचेर भार घालतालो तो काल्याक मार्गदर्शना खातीर डिरेक्शन हांवें कालें करचें गे म्हणून आज एक तरणाटो भुरगो आयिल्लो फादर हांवें तें सोमी सांगता जाल्यार हांव चेडूं अभ्यास दिता म्हणून म्हाका दोळ्यांतल्यान दुकां आयलें सोमी सांगता जाल्यार सोमी जेजून जाय म्हळ्यार हांव तेचे कडेन जाता नासल्यार ना हळे सोम्यांचें डिरेक्शन विचारलें तांच्या चेरक्यान तर तो भुरगो देवत भुरगो गी तो वय हांव जावं ना चेडवान म्हजे कडेन विचारलां हांवें चिंतलां ताचे कडेन पळया म्हणून पूण म्हाका देवान कालें करचें म्हाका डिरेक्शन दाखयचें ताचेर जा म्हळ्यार जाता नासल्यार जा बरो शिकपी बारीक शिकला तो भुरगो म्हाका पळोवन ताका भुरग्याक पळोवन बारीक खुशी जाली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वय जेजू काल विचारतालो हर एक दिसा उठोवन देवा लागीं मार्गदर्शन दितालो कितें करचें कितें उलयचें कलो हांवें देवाक शिकोवन दिचें कशी तुजी वळख दिचें कोणाक गूण करचें खंय वचचें म्हणून बापा लागीं तो मागोण केलो दुसरें बापा लागीं तो काल म्हणटा मागतालो पावर सकत मागतालो आमी आतां सकत मागचें हांगा सरमावेच्या पयलें हांवें 2 मिनटां जेजू कडेन म्हाका स्त्राण दी बॉल दी तुजें उतार उलोवंक ती सकत म्हाका दी म्हूण मागोन घालेली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पावर जोडी जाय पावर सकत जोडी जाय देव जेजू कडची 3 काले म्हळ्यार प्रोविजन विचारतालो प्रोविजन म्हळ्यार आतां बुकेसो लोक आयला 2 उंडे आनी 5,000 लोकां वाडीचे ताणें काल केलें बापाडे काल म्हळें कुमोक विचारली पावर विचारलो प्रोविजन
प्रोविजन इसारचें आमकां दीस पडटे पावना जाल्यार देवाडे मागाचे तशें एफटी आमकां आमचे कडेन तें एक मिटींग आसलें लोक आनी पुरो आयिल्लो पळयतना लोक येवचो आमी 400 म्हणचें दवरलो लोक 600 आयला आमी खाली केलें म्हळ्यार आमचे कडेन हें करूंक आनी इडल्यो आनी परत करूंक जायनातल्यो पूण लोकांक इडली आनी दुकरां मातशें जेवण एकलो म्हणून हांव दुकोर दिता म्हणलो पूण ताणें दिलो दुकोर तिकेशें ल्हान मागीर आनी एक दुकोर आसा शेजाऱ्या कडेन आनी एक दिता तो म्हणलो हांव अर्द्या रेटीक दिता मात्र हांवें म्हजे दुसऱ्यांक कांय ना पत्राळे म्हज्या हें कांय ना कश्टांनी आयज दुकोरी करून दुयेक अर्द्या रेटीक दिता म्हणलो मागीर असो दुकोर पळय धाकटो दुकोर ताका दिलो आनी तो व्हडलो दुकोर हाडलो ताका इल्ले पयशे दिले सोमा कर गाणेले वो एक तूं म्हणून तसो दुकोर आमकां सगळ्यांक पडटा 2 दुकोर मारल्यार कश्ट जाता देखून धाकटो दुकोर ताका दिलो व्हडलो दुकोर तो म्हणलो आनी तो व्हडलो दुकोर बरो करून पतला वो तिके धाकटो जाल्यार प्रायस चड जाल्या लोकांक चापचें नाका बरें चड अशें काय जेवण वगैरे बरें मांस कितलें काजार आयतलें मांस तेजें 9 म्हयने व्हडलो दुकोर पळय तशें मागीर आमचे कडेन इडल्यो करूंक आनी तोंदूर आनी नासले कोणाचे सांग इडल्यो म्हळ्यार एका इडले कितले गी म्हळें देखून हांवें सांगलें हांवें 500 घरांनी फोन केलें आनी एक 6-7 घरांनी फोन केलें तुमी सांगा म्हणून सांगलें आनी उरल्यांचे फोन नंबर ना तुमी सर आमी सांगता माता तांच्या घरांचे कडेन सांगता म्हणून आनी हाडटा जालो ओलोत तो कोलो काट सांबार तें तोलोत तांदूळ सांगा फादर म्हणून तोलोत 1 केजी तांदूळ घाल आमकां इडल्यो करून हाडा म्हणून लोक येताना इडल्यो हाडून आयलो कितल्यो सकाळच्या डेके बॅगांत 25 इडल्यो 50 इडल्यो 25 इडल्यो 50 इडल्यो हांगा व्हडली कांट आली एक त्या कांटी खोले खातीर घाले दुळान बावयले वता बावयले आनी तो खाल्यो घेवन वती इगर्जेच्या मुखार ते एका न्हू ते कांट दवरली आनी हांगा एनावन्स केला आयिल्ल्या कडेन 2 जाण रावले थंय इडली हाडल्या ती तांदूळ घाला म्हणून लोकांनी इडल्यो घाल्यो म्हळ्यार कांट भरून आनी कांट हाडून दवरले अजाप जालें गे सगळ्या लोकांनी 25 इडल्यो 50 इडल्यो 200 इडल्यो एक लावन येवत एक बाटीत करून हाडला फादर तुमी सांगले खंय इडल्यो करूंक आमच्या घरा बरी सूर आली फादर बऱ्यो म्हणून हांवें तांच्यो 2 घट दवरून केल्यो सुरेच्यो इडल्यो म्हणून ततल्यो बऱ्यो इडल्यो त्यो पळयल्यो न्ही सूर घाल्ल्यो इडल्यो कोणा नाका आतां आदीं मेळटल्यो आतां मेळटा ते तशें पळय आतां हें करून पळय आमकां सगळ्यांक पावच्या बरी जालें पळय तशें देखून देवा कडेन आमी इसारचे सलाह इसारली ताणें आनी तें देखून जेजून हर एक पटीन ताणें सलाह ताणें इसारली आनी देवाची सलाह देवान कली सलाह दिली कली सुचना दिली कली इन्स्ट्रक्शन्स सलाह सुचना देवान दिली पळय ती जेजून पाळ्ळी ना पुरा पाळ्ळी देवान दिली सलाह सुचना पुरा पाळ्ळी देवा कुर्साच्या वयर मरण समेत तो देवा खालतालो आनी ताणें पाळ्ळी देखून ताचे मिसांव कामांत फावट करन जेजू ताच्या मिसांव काम करतना इल्लोसो फावट करतालो इल्लोसो टायम काडयतालो आनी काला घेतालो तो वरेंगड जाग्यार वचून मागण्यांत बापा लागीं एक जातालो तो आळे बापाची कृपा मागतालो बापाचेर डिपेंड जावन आसलो तो सो बापा सांगे एकलोच वचून तो मागतालो ताणें शिसांक बापाच्या संबंधाची ग्रेस्तकाय तिळसिली हें म्हाका भार येजा पळय आतां वाचया जुवांच्या म्हणजे 14:8 ताणें शिसांक खाण दाखयलें बापाच्या संबंधाची ग्रेस्तकाय थोड्यांचे संबंध ग्रेस्त थोड्यांचे संबंध दुबळे आनी थोड्यांचे संबंध पोट्टू थोड्यांचे संबंध पोट्टू आनी थोडे संबंध कोट्टू थोड्यांचे संबंध धरले तुमी अबो कोट्टूच ते कोट्टू म्हळ्यार कालें एक माट केल्ल्या बरी थोड्यांचो संबंध करा तुमी वयर येतात म्हणजे ते सपोर्ट करचे आदार दिवचे तुजें बरें मागचें तुका सांगतात तेंक घाल नाका आळ्यांक घाल पयशे आळ्याक हें कर तांकां नाका ताका दिनाका आळ्यांक वो बरो गिरायक हाका इल्लें चड दी हाका रीण दिलो न्ही ताका दिनाका म्हूण कोट्टू जाल्यार कोण पळय आमकां पयशे दिनात पळय पाठीन दिनात पळय तांकां पुरो दी जाल्यार समज आमचो वेपार कांय जाता कोट्टू तशें तशें माट केल्ल्या बरी थोड्यांचे संबंध बरे ते आमचे बरेपणास येतात देखून तांचो आमी काल करचे संबंध करचे थोडे संबंध पोट्टू थोडे संबंध कोट्टू तशें वयताय देखून जेजू आतां बापाचो संबंध ग्रेस्त गी जेजू खाल्यार दाखयता ग्रेस्त दाखयता कशें घडलें आतां म्हजो एकलो इश्ट आयलो तो म्हणालो एक हॉटेल ताचें नांव काडना हांगा तें माचिली म्हणलें हॉटेलाक नांव काडना म्हूण काडलें माचिली म्हणून तें आनी थंय खोली बरी मासलेची कडी मेळटा खंय म्हाकाय दाखय म्हणलें हॉटेल कित्याक तें बरें मेळटा म्हूण हांगा वट्ट टिपांच म्हूण एक जालां वट्ट टिपांच म्हूण जालां तांची परंबळाची कडी मेळटा खंय परंबळ खंय बारीक कडी म्हणून देखून हांवें काल गेलें म्हाका ती कडी मेळटा गी वय पळय म्हळ्यार कित्याक बरें म्हूण सांगता काल म्हणटा आमकां वय परबेनी बाय तेजी बाय म्हणाली म्हाका
आमगेर हाची इंदापिठाची मांडणी केली वता भारी बरी जाली म्हूण उरल्याक म्हळें उरल्याक इल्लीशी म्हूण मागीर इल्ली कोपान घालून दांडिली हळे कितें कशें कळ्ळें ती बरी म्हणटाना आमकां खान जाता आशा येता येत वयगीन आशा येता घेना आशा येता बरी म्हणटाना आमकां आशा येता तशें आमकां बाबा जेजून काल सांगलें जेजून काल सांगलें शिसांक बापाचो संबंद ग्रेस्त रिच रिलेशनशीप रिच तें तो बापा संबंद म्हळ्यार गोत्तू ना तूं हेवटें पडल्या मागीर तुका भोगचें तें संतोश सूख तुजें समाधान सट्टा घेवन जाता सट्टा वय तुजी भलायकी सट्टा घेवन जाता सट्टा तुजो भितरलो आनंद सट्टा घेवन जाता तुजी स्वस्तिकाय सट्टा घेवन जाता कश्टांच्या परिस्थितींत थंड रावची सकत सट्टा घेवन जाता बापाच्या संबंदांत ती सट्टा हाळे तुका सट्टा तुका सगळे दुख येतात तुका समाधान रावचे सकत सट्टा कितें म्हणटा सट्टा ते तुका बापाची देखून बापाचो संबंद ग्रेस्त तो संबंद गरजे तो संबंद ग्रेस्त तो ग्रेस्त संबंद ग्रेस्त काय दाखयता देखून शिस म्हणटात म्हाका बापा दाखय म्हणून तो शिस सांगता फिलीप सांगता बापा दाखय म्हाका 14:8 वाच्या जुआंव 14:8 तवळ फिलिपान जेजू लागीं म्हळें सोमी आमकां बाप दाखय बाप क्या दाखय तितलो ग्रेस्त म्हाका कुठले संबंद करचे म्हजो समाधान वाडाचे म्हजी स्वस्तिकाय वाडाचे म्हजो आनंद वाडाचे म्हजो संतोश वाडाचे म्हाका बाप दाखय म्हाका ग्रेस्त जायचे संबंद ग्रेस्त जायचे बापा दाखय म्हणून हाडे बेश्टे सरून फिलिपान म्हाका बापा दाखय म्हणून जेजून ताका तो संबंद कितलो ग्रेस्त काय तो संबंद गेल्यार आमी दुबळी जाता तोले संबंद सोडून जो तोले संबंद धर काणे म्हणून जेजून सांगतालो जेजून सांगलें आयकून बापा सांगून तोलो बरो संबंद घेवचो बापाचो बाप तोलो बरो ताचो तो संबंद बाप दाखय म्हाका संबंद करचे म्हणून फिलीप विचारता कळ्ळें फिलिपान काल विचारलें म्हणून बाप दाखय म्हणल्यार तो संबंद करूंक बापा लागीं जेजून काल म्हळें तितल्यानच आमकां पुरो बापा दाखय तितल्यानच पुरो तोच संबंद पुरो आमी कितल्या जाणांनी तशें म्हणा फिलिपा बरी आमकां जेजू संबंद तितलोच पुरो म्हणा गे तितलोच म्हणा गे तितलो म्हणून कितें म्हळ्यार पर लविनान खाली केला म्हळ्यार पर लविनान आसलें कितले 5 की 10 लाख कोण ना त्या अग्री काल गोल्ड ते पॉलिसी करून ताचो सामान देव तुमी सावसान आनी कांय ना तेणें हेणें भोंवतालें आयतार सगळें भोंवतालें आतां घालीं केलां आतां निर्नामा जावन गेला कितले की लाख वगडोन कोण रोडोवन येता आतां देव जाय ताका आतां देव जाय पळय तशें देवाचो संबंद ग्रेस्त करता उरलो संबंद तुका खाली करता देवाचें उतर वाचया 14:8 सुरतान वाचया आमकां बाप दाखय तितलेंच आमकां बरो जेजू ताका म्हणलो फिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे सांगता आसोनी हांव कोण म्हूण तुका समजना न्हू जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाकीय पळयला तशें आसता आमकां बाप दाखय म्हूण तुज्यान कशें म्हूण येत हाळे पळय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून फिलिपान बापाक दाखय म्हणलें ताचो अर्थ तसो देखून तुका तसलो गूंड संबंद जाय गी आज आमी सांजे म्हाका आज तोलो गूंड संबंद बापा लागीं जायचे गे सोम्या लागीं गूंड संबंद जायचे गे आसाजे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया बापाक आपल्या भुरग्यां लागीं संबंद करून केल्ल्या बरी तुजे लागीं संबंद जाय पळय एक बाप खाल करता पुता लागीं दुये लागीं बरो संबंद दवरता न्हय देखून सर्गींचो बाप आमच्या लागीं गूंड संबंद दवरूंक आशेता तोलो संबंद तुजे लागीं म्हजे लागीं तो संबंद दवरूंक बापाक जाय तुका ताचे लागीं येवंक ताणें देणी दिल्यात सगळी देणी दिल्यात तुका ताच्या लागीं येवची देणी दिल्यात तुका बापान सगळें ताच्या लागीं येवंक देणी दिल्यात तुका संवसाराच्या बुनयादी आदींच तुका ताणें विंचलां आमकां ताणें विंचलां बुनयादी संवसाराच्या बुनयाद घालच्या आदींत तुका आनी म्हाका ताणें विंचून काडलां तितलो मोग ताच्या हातार आमचें नांव बरोवन तो जाणा बाप जाणा तोलो संबंद ग्रेस्त संबंद ताचो देखून उक्त्या हातान अशें दवरून तो ताच्या वेंगेन येवंक तुका आनी म्हाका हाडे कुर्सार पळय दुनियांत पयसात अशें पयसात आमी गेल्ल्या क्षण जेजू काल करता पटलून धरता आरोवन धरता ताच्या वेंगेन घेता ताच्या वेंगेंत रावन तुका आशा आसा गे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया थँक यू जीजस प्रेज यू लॉर्ड जीजस हालेलुया आराधना